कमिटी आसा आनी आज पर्यंत म्हाका दिसता 53 मिटींग जाल्ले आसा, पूण हालीं हे 7-8 वर्सांक लग्नाकूय धांवलेली काय हो लोक मेळो लोक येवंक आतां खंय धांवयताय खंय धांवयताय आतां दोळ गुपला दिसपणा कितको पड बाबू तूं कित्याक करता तूं वता म्हणटाय गेलो गेलो पूण आयकना गव्हर्मेंट तीग जावं पावता एकलो बाप प्लॉट खाता आनी आमी अशीं दोगांय गेली आतां तुमकां पेपर दिले ताच्या पिता कांय खबर ना हांव म्हणटले तुमचे विरोध उलयना पूण सांगता सरकार कुत्ता कुत्ता म्हणजे आमी पण ना कोण सरकारांतल्या हिंगा आमदार येयल्लो आमदार तर हांगा मरे हे कोत्ता एकूय फावट तुमकां विचारपा जाता तेंकां आयज म्हज्या प्लॉट पडल्यार 40-45 जाता 84 पडलो अजून पासून तेणी प्लॉट दिला थोड्या प्लॉट हे दिले तुका दिले तेंच्या तुमच्या विशय कितें आमी सांगता तेंकां हांव दामोदरा सगळ्या भोंवन ताका सांगलां दामो सर्वे केले दामो रिकॉर्ड काडलो दामो काडलो ट्रान्सफर केलो आता हो तुगेलो विशय आहा पळय न्ही तो आमकांय खबर आहा कळ्ळें न्ही ताका लागून कितें करया हे विशय आमी सगळे पयलीं कितें जालें 2 पंचायती आसल्यो पालम दिल्ल्यो गव्हर्मेंटान एक वाडे आनी दुसरो वालगिरी वाडे पंचायत आनी कुर्डीची आमी शिफ्ट केली ती भाटी पंचायती मॉर्ची करची आनी टोटल जितली लँड वालगिरी एक्वायर केली पळय प्लॉट भाटी पंचायती पडटा तितून कितें केलां तेणी एडजस्टमेंट करपा लागून भाटी पंचायतीचो सर्वे नंबर घातला आनी दिला आतांच कितें जाता हांव तिसरी जनरेशन जे भाशेन आमगेले रिस्पेक्टेड सरपंचान म्हणला फालो तेका भरपूर ट्राय केल्या पूण मुगे हालीं ल्हानसो क्वेश्चन आमकां म्हाका फुडें अडकुना आसतलें हांव रुपेटा गेलो रुपेटागे चेडो आमगेलो प्रश्न क्वेश्चन आम उलोयताय आमगे सॉर्ट आवट केन्ना जायना 20 years 20 वर्स पयलीं म्हणलें की तुमगेले प्लॉट तुमगेले जागे तुमचे नांवार करून दितले आमी उलयताय पेपर वर्क करीताय आज देखून एक पेपर येयला डायरेक्शनाचो पेपर करीत वयताय सरपंच बाब म्हगे एक धाकलो रिक्वेस्ट तुका आमी मेमोरेंडम दीन आमी तेंचे कडेन वचप न्हू आमी इफेक्टेड लोक तेणी आमचे कडेन येवपा जाय आतां कित्याक येवपा जाय कित्याक हो लोक थांबल तुवें चोयला आसतलें हांवें जायत क्वेश्चन रेज केले उगीसान हिंगा आमगेलो लोक दुसरेच भाशेचो थोड चोडवड करपा न्हू कोणाचेर राग करपा न्हू कोणाक हॅरेस करता तेसलो न्हू आमी थोड लोक आमी भरोश्याचो आमी भावार्था लोक जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव आमी सगळे जे दोन एक जाताय ते दोन आमकां ही हुकुमशाय येता कित्याक आतां आमी चोयलां की 40 years जाले आमची वरवीं हे आमगेल्या सगळ्या लोकांक उदक मेळटा तरी पासून आमी त्रास करपाचे आमी त्रास घेवपाचे आतां कितें म्हणटा एक प्लॉट ही थोडी वर्सां हे प्लॉट आमगेले सगळे जाग्यार पडो जाल्ले तरी पासून जाग्यार पडनाय तरी पासून आतां हे सगळी नोट करून परत स्टार्ट करपाचे आतां हें करपाक हांव म्हज्या चेड्यागे काजार जाता दिसता म्हाका कळ्ळो आहा तरी पासून जावपा ना जे मेरेन जी कमिटी जी आतां 52 मिटींग 53 मिटींग म्हणटाय ते आमगे जनरेशनाक कांय कळपा ना ती मिटींग आतां ही जावपा जाय म्हजे भाशेन जाल्यार आनी आमी जनरल लोक आहा तेणी आमी तेंकां विचारूं जाय बाबा आतां तरी कोण दियाय थोड्यो वस्त आमकां तरी आतां समजयाय हे सुद्दां की एवरी टायम पेपर येतलो सायन मारतली मामलेदारान गेलो जाल्यार पयर केसो करेक्शना लागून
साम भिरेशेर ते कलेक्टर ऑफिसा वयता तो कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर एस म्हूण दिसना त्या दिसा तो पाट सायन मारता फोटो काडटा सायन हें जावपा जायना आमी मुगे डॅडीन सांगले भाशेन त्रासान वयर सरो मनीस आमकां कोणे एशकून रोयन दिलो ना वयर ना सारकें न्हू रोयन तुम पर्सनली रोयला तुम रोयलो मग आम भुरगे आहा ते वयर ना हा जाल्यार अजून हे जे प्लॉट आणि हे कितें म्हणटाय ते अजूनच आमगेले स्टेबल ना ब्युटिशन आनी पार्टिशन जावपाचें ना अशें आमकां कलेक्टरान सांगला कित्याक हाजे भाशेन सरपंचाक म्हणटे भाशेन ऑर्डर नंबर सर्वे नंबर कोणा फोंदर आहा कोणा वोटर आहा कितले आहा आतां ती सर्वे नंबर आमी थंय वचोन करपा न्हू तेणी जात जाल्यार आमचे परेन हिंग बसोन जात जाल्यार हिंगसान थिंग वयता तो लोक 5 जाण मनीस हिंगे येवन तर आमचे बरें सॉर्ट आवट करताय जाल्यार बरे भशेन सॉर्ट आवट करून दिया कोणाकूच त्रास जावपा नाका कित्याक आतां काजूटाय लोकांगेली उशेल सगळी ब्रेकडावन जाली कोणाक कांयच पडोन गेलना जायत ऑफर येयल्यो ह्यो ऑफर दिता त्यो ऑफर दिता कितें जालें आमी झेलोला डॅम हांव आतांच फाटल्यान एकल्याक उलयतालो सांगे तालुका आमगेल्या गोंया मध्ये व्हडलो तालुका हे आमच्या भुरग्यांक आमकां शिकयला पूण आमकां कितें आहा सांग्यार गेलो हॉस्पिटलाक गेलो जाल्यार सगळी बेड एम्प्टी आहाय पूण ती सारकें आमकां हें मेळटा कांय ना स्कूल सारकेली आतां म्हणटा कितें आमकां पयसो आमगेल्यो माय व्हरोन इकोन लोकांनी पयस केलो आमी उलय आमी थिंगाच आहाय आमकोडे पयसो आसलो आनी उदो आतां थर्ड सोर्स आमगेलो उदो आमगेले आमकां बुडयना आनी आमकां हे प्लेस दिले जे कोणाक लुगार नासले तेंका पासून लुगार मेळ्ळे हांव टॉपीक त्यो काडला लुगार मेळ्ळे हे आमकां केदोना सेटलमेंट जातालो आमी कितें करून बरे भाशेन जाग्यार पडटली आनी आमगे जनरेशन एसी मिटिंगे येवपाक ना ते आमी इम्पॉर्टंट सो जात जाल्यार म्हगे एक हंबल रिक्वेस्ट जात जाल्यार नेक्स्ट मिटींग जी इरिगेशन मिटींग जाता तांकां रिक्वेस्ट करून ते तर हिंगेन बसताय आमगे प्रश्नाक थोडे क्वेश्चन आन्सर करून जाता जाल्यार प्लीज तेंक गोवचे आमी थिंग वयची न्हू आमी केसले पेपराचेर अरे हो मुगे क्वेश्चन हा हो नाका कित्याक ऑलरेडी हें जावपा जालें 20 वर्सां पयलीं आतां फक्त ते पेपर वर्क करून हें करून आमी आमगे टायम पिड्यार करचो न्हू फुडें मुगे उतर रोड सकयल जाल्यार सॉरी थँक्यू जे आमचे वाल्किनी आनी वाडी त्या लोकांचो जी समस्या आहा कितली वर्सां जाली म्हणजे 30-40 वर्सां जाली काही प्लॉट आसतले आमचे अजून नांवां जालना थोडे अजून प्लॉट मेळ्ळिना अनेक विशय आसतले प्लॉट दिल्या पूण उदक ना डॅम वाडयतले कितें करतले कांय अजून आनी तेजी आर्यार वाडयतले काय त्यो आमकां अजून कांय एक्झॅक्ट कांय खबर ना पण तुमच्या सगळ्यांचे त्या कमिटीच्या आमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आनी हांव एक थोडे विशय जे पॉयंट्स आसात ते तुमकां मांडटा आनी आमकां दिसता की हे जे पॉयंट्स आसा फाल्यां जी इरिगेशन मिटींग जातली ते मिटिंगेक एजेंडाचेर येवपाक जाय पळय आमची सुदार करपा खातीर म्हणून आमी जे पॉयंट मांडटाले तितून तर तुमच्यान सुद्दां बाबा हांवें जर एक प्रश्न जो मांडलो जाल्यार तितून बाबा हे पद्दतीन हो प्रश्न घातलो जायत बरो जातलो आनी तुमचे कडेन सुद्दां तर आमकां उत्तर हे मेळ्ळें जाय तुमकां आमी माहिती दितले ते सुद्दां तुमी सांगपाक शकता बाबा हो तुमचे प्रश्न आनी थोड्योच हे पॉयंट घात जाल्यार हो प्रश्न बरो जातलो अशें तुमचे कडल्यान सुद्दां तर आमकां सजेशन येयलें जायत आमकां बरी जातली टायम जाले आमगे अफेक्टेड पीपल धरणग्रस्त लोकांक कसो जे तेणी फाटली कमिटीन कितें मांडला ते आमकां कांय खबर ना पूण तोरी आसतना आतां हे थोडेशे पॉयंट बारकेलीन सांगलो आसा आनी तुमचे आयकले तेन्ना म्हाका दिसता हे सद्या पयलीं आमकां मेन म्हणलेली शुगर फॅक्टरी जावपा जाय अशी वयताना हुशार म्हणून जाय नाका मेन म्हणलो
आनी कुशल म्हणून दिले ते आज काबार गेले जर आता लोकांक थोडेच रोयलोले तेवूय काय ना लोकांक सुकोवन गेले जर लोकांक एग्रीकल्चर प्लॉट दिल्ले उदो ना जायते आश्वासन दिल्ली भुरग्यांक एक फॅमिली जॉब दितो म्हणून आश्वासन दिली शिकोवप केले भुरग्यांक जॉब ना असली परिस्थिती जाल्या आनी आयज आमगे हो गांव सामको काबार करून सोडला गव्हर्मेंटान आयज तेजे आमकां कितें उलोवपा पासून कळना कितें उलोवपा आनी कितें जातो तें फुडें तो आयज आमकां आमगेलो जे सनात जे आमगे कितें अधिकार तो आमकां मेळपा जायो आयज आमकां कसलें कन्स्ट्रक्शन करतलो ती उदो ना एग्रीकल्चर प्लॉट कितें भाजी रोयतलो तें उदो ना जाल्यार आमकां आमी इतलें सॅक्रिफायस करून आमगे उदक आमी सगळे आख्या एकपा वयलो आसा तुमकां खबर जाल्यार आयज पासून आमकां उदो ना सारकें आमगे जमीन आमी मेळोंक जाय तर आमी दुसरी डिपार्टमेंटाला येतो मेळना देखून आमकां जाय आमगे ह्या लोकांनी जमीन आमकां सरकारान दिवची ती आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान तितून इन्वॉल्व करचो न्हू हें आमगेलें बाब झुजनाले हेचे झुजनाले उलोवप म्हणजे आमी टॅक्स फारीक करता एक मुळा फाटल्यान 30 रुपये हय सुनील बाब तूंच मातशें एक लोकांक मातशें उलय आनी करून घेवपा सरकारान दिवपा जाय ते जमीन हरे म्हणल्यार आमकां सरकारान दिवपा जाय आनी पंचायती अंडर ती आमी कोणा दिवपाची वो कोण कितें रोवपाचें तें आमी डिसिजन घेवपा जाय आसलें पूण सरकार आपल्या जाय तशें करता लोकां हाडून हिंग शिफ्ट केल्याय आनी डिसिजन आपूण घेता तें डिसिजन तेगे सारकें न्हू सरकारालें तर आमगे लोकांक सद्या जे धरणग्रस्त लोक आहा तितल्याक हे जमनीचो अधिकार आहा जे कितें करपाचो ते आमगे लोक करतलो आनी आमगे जमीन आमी सांबाळून दवरपा जाय आमी एक रिक्वेस्ट करपाचें गव्हर्मेंटा कडेन ही आमची सगळी जमीन आहा ती आमी पंचायती दी म्हणून आनी जायतीं आतां इलिगल घर आसा आनी तेंचेरूय सरकारान सांगलें ती आपण जमीन जो रावता त्या घराची दितो म्हण पूण अजून तेजेर कांय जालो ना आनी ती दिवपा जाय आनी कांय सरकार ती दिवपा करून फायल गेल्यार मेळत त्या डॉक्युमेंट सोदता आनी लोकांक परतून धाडटा फायली कितल्यो केल्यो लोकांनी पूण अजून पासून तेजी आमकां बरी रिप्लाय मेळ्ळी ना फायली वचून कलेक्टरा पेंडींग आसा थिंगा म्हाजे घर म्हूण स्कीम काडली तिवूय पेंडींग आसा कांय ना 2 दिसांनी सरकारान हिंगा सांगलें आपूण ती फॉर्म बरोवन दिता सगळीं तुमकां चुकतली मिस्टेक जावपा जायना म्हण आपूण बरोवन दिता जाल्यार आमी कोण भुरगीं धाडटले बरयता तेवूय अजून कांय ना फकत इलेक्शना टायमार सरकार कोप मागता आनी आमी तेच्या फाटल्यान भोंवताय आनी कांय ना आमी आतां लोकांनी आमी सगळे आमच्या गांवच्या भाव भयणांनी जावं कॉलनी नंबर 1, 2 वालकिनी सगळ्यांनी आमी एकजुटान काम करून आमगे अधिकार आमी मेळोवन घेवपा जाय इतली सांगून हांव 2 उतर मुगे आतां 43 वर्सांच्यान वयर जाली जे धरणग्रस्त जे रिहॅबिलिटेट जाल्या पूण अजून पर्यंत तांकां अजून न्याय मेळना आनी बीजेपी सरकाराक पळयलें जाल्यार आतां 14 वर्सां जालीं सो कित्याक फेल जाता सरकार तुमकां न्याय दिवपा लागून सरकार फेल जावचे पेक्षा हांव अशें म्हणना की आमी कमी पडल्यात आमी आमचें एकवट दाखयलें ना कळ्ळी म्हणजे आमची जे डिमांड्स कितें आशिल्ले तेजे आमचे फॉलोअपय वेवस्थीत जालें ना आनी तेका लागून ह्यो अश्यो गोश्टी सगळ्यो लांबतेर पडत गेल्यो सरकारान तर आमचे म्हणजे हितूंकच घेतलें ना आमकां म्हणजे बाबा हे कांय ते समस्या हेंचे कांय ग्रिव्हन्सीस आहात ह्यो तेणी ते सरकारान विचार केलो ना आनी आमचे जे नेतृत्व जे आशिल्लें त्या नेतृत्वान ते योग्य तरेन तेंचे पर्यंत मांडली ना वासू मांडपाक शकलो ना तो आपलो कोण तो आपलो दुसरो आपलो गांवकार तोय मांडपाक शकलो ना आतां एक्झिस्टींग आसा तोय मनीस मांडपाक शकलो ना आनी हेजो परिणाम म्हणून आमी धरणग्रस्त अशे आज पर्यंत अशी पिचत पडिल्ले आहात
आता ही तिसरी पिढी आसा सो हय. आता मुखार बी येतली जनरेशनां सो तुमी खंय तरी हेजे मुखार कितें स्टेप घेतले ह्या जनरेशनाक खंय तरी तुमचो हक्क आसा तो दिवपाक हक्क आसतो दिवपाक म्हणजे कितें तोच तर आमचो सद्या मुवमेंट चाललो न्ही कित्याक आतां आमी धरणाची जेन्ना सुरवात जाली 1972 तेन्ना आमी सादारण स्कुलांनी शिकताले तेजे नंतर आमचें रिएप्टेशन जालें म्हणजे ती जी फेज आहा रिएप्टेशनाची आनी हांगा येवन आमी परत स्थायीक जावपाची ह्यो गोश्टी आमचे नजरे खालून गेल्ले आसात आमचे जे पुर्वज आसा आमची पयलींची जनरेशन ते ऑलरेडी सगळे सोंपले म्हणजे आतां आमच्या भुरग्यांक जर हें जर कळटलें ही लेगसी तेणीच फुडें मारपाक जाय न्ही आता सरपंचान म्हणलें की आमी एक स्टेप बाय स्टेप करतात आता इलेक्शनाक बी खंय तरी 8 म्हयने कितें उरल्यात सो तुमकां दिसता की खंय तरी हे लॉलीपॉप दाखयता सरकार 100% आता जेन्ना पळय आमगेलो तो चंदनान सांगलें आमच्या सरपंचान तो इल्लो प्रोएक्टीव आहा तो गेली धडपड जाल्यार ह्या नवीन सरपंच जाल्लो आहा आनी तो फॉलोअप करता ना अशें हांव म्हणना पूण तो सक्सेस जातलो काय हें म्हाका मोठी शंका आहा आनी हें केवळ म्हणजे आतां इलेक्शन लागीं राविल्ली आसले पाविल्ल्या कारणान आनी कांय हेजे फाटले रिजल्टांचो परिणाम वेगळो आशिल्ल्या कारणान हो मुवमेंट इतलो स्पिडी वता काय दिसता म्हाका पूण तितून कंप्लीट हें जाय तशें म्हाका कांय दिसना आता हो मुवमेंट तुमच्या मुखार वयतलो हय 100% वतलो आमी लोकां मार्फत वतले आमचे म्हणजे ग्रामीण नेतृत्वाचे अंडर वतले ज्या वेळार जे तुमचे ते प्लॉटाचे प्रश्न जे आसा हे कमिटी फुडें मांडले आनी सो किती प्रश्न आसलेले तुमचे आनी किती तुमकां त्रास जातात नांव पिढीचा म्हजें नांव प्रिन्सन आनी हांव वालगिणीचो हांव कुड्डेचो 3rd जनरेशन म्हगे शेपाय पाय आनी आतां हाचो इतले दीस इतली वर्सां मोर दॅन 40 years जालीं आमकां आयज जातोलें हाल जातोलें अशें करीत आहाय आयज मिटींग घेताय ओके ह्या वर्सा जातलें ह्या वर्सा तुमकां बरें करून जातलें सगळें सांगताय पूण केन्ना ही 40 वर्सां जालीं जावंकू ना मुगे प्रश्न कितें मुगे म्हणणें कितें आमगे ल्हानशी एक हें आहा की ह्यो वस्तू ज्यो प्लॉट्स आमगे आहाय ते बरे करून आमी जाग्यार घालचे आनी आमकां आमगे लोकांक बरे भाशेन सेटल करचें पत्ते गव्हर्मेंट सर्विसा बऱ्यो वचोन तांकां रिक्वेस्ट करपाचें तांकां फायन पडपाचें तसली वस्तू आमकां करपाक नाकाय म्हूण सो हें एक धाकलेसो रिक्वेस्ट आसा जोदान की आमी जाता ते भाशेन बेगीनूच क्लियर करून आमकां आमगे प्रॉपर्टीज ज्यो आमकां लागून जो सालावली डॅम जाला ते वस्तू लागून आमगे वस्तू आमी जाग्यार तुमी आमी दिवचे अशें धाकलो एक रिक्वेस्ट आसलो पूण आतां कितें जाता अशें दिसता की आमचें कोणाक पडोन गेलें ना अशें सो ताका लागून हे जे सर्वे नंबर्स जावं म्युटेशन पार्टिशन जावं सगल्यो वस्तू आमगे सगळ्या लोकांक एकठांय करून जात जाल्यार हिंगेन हें सगळें बरे भाशेन सॉर्ट आवट करचें अशें म्हूण हें म्हजें म्हणणें आहा सो आतां पळयलां की इलेक्शन जेन्ना लागीं पावता तेन्नाच खंय तरी सरकार कितें तरी न्यू उलोवपाक लागता धरणग्रस्तां बद्दल सो तुमकां कितें दिसता फक्त हे इलेक्शनाक लागून उलयता अशें कित्याक आमी खूब वर्सां पयलां अशेंच चल्लें आहा ना हितून म्हाका कसल्या गोवमेंटा बद्दल जावं कित्या बद्दल म्हाका उलोवपा नाका कित्याक हें आतां आमी चोयत येयलाय पयलो सरकार आहलो तेंय चोयन येयलें कित्याक 40 वर्सां जालीं 40 वर्सां मदें 2 भासां सरकार येयले सो आमगे ज्यो वस्तू आमी जावपा जाय आसल्यो त्यो तेवूय सरकारान केल्ले आतां आमगे प्रेझेंट सरकार आहा म्हगे रिक्वेस्ट कितें ज्यो वस्तू पयलीं जाल्ले त्यो आतां तरी तुमी आमकां करून दिच्यो आनी आमगे हे ल्हानशा गांवांत आतां आमगेलो वालकिणी आमगे 3 ते 4 गांव हे आम पडटाय ते हे 4 गांवां आमगे बरे भाशेन आमगेले पेपर वर्क आनी बरे भाशेन लोकांक कसलो हॅरसमेंट नासतना हो बरे भाशेन सेटलमेंट जायचो ही म्हूण आमगे ल्हानशी विनंती विनंती म्हूण अशें म्हूण धाकलो रिक्वेस्ट आहा जी बैठक दवरली तितूंत आमी पळयलां की लोकांचो बी बरो प्रतिसाद आसलेलो आतां ही बैठक जाल्ली कित्याक लागून दवरली तुमी एक्चुअली धरणग्रस्त आमी एक्चुअली धरणग्रस्त कमिटीची मिटींग आसा ती लास्ट जाली ती 2011 तेजी पयलीं जाली 2006 म्हळ्यार सादारण 5 वर्सांचो गॅप उरलो आनी जे कितें 52 मिटींग आनी 53 मिटींगे जे कितें पॉयंट्स आसले पळय ते सगळे पेंडींग उरले फुडें वचपाकच पावले ना कळ्ळें त्या खातीर आतां हळू हळू अशें दिसपाक लागलें कितें ज्या पद्दतीन
ही संजीवनी फॅक्टरी जरी काबार केली तशी हेका धरणरस कमिटी बी काबार करता काय कितें म्हणून अशें दिसपाक लागलें म्हणून कित्याक एक कोण कितें करता म्हणून कांय कळना जालें त्या खातीर आमी खंय तरी फुडें सरया आनी ही मिटींग घेवन आमगे सगळ्यांक एक कडेन घेवन आमी ही मिटींग घेवया आनी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक प्रयत्न करपाचे ह्याच इंटेन्शनान आमी हें केलें. आतां तुमी कितलेशे डिमांड मांडल्या ते डिमांड खंय व्हरपाचे तुमचे? हे डिमांड आसा पळय आमी एक अजेंडा तयार करताले. अजेंडा मिटिंगेचो रिहॅबिलिटेशन मागीर WRD मिटींग चेअरमॅन आसा पळय हेजो म्हणजे रिहॅबिलिटेशन कमिटीचो चेअरमॅन आसा त्या चेअरमॅनाक अपॉयंटमेंट घेतले आनी ताका हो अजेंडा आमी दितले आनी ह्या अजेंडा फाटल्या बरोबर ही रिहॅबिलिटेशन येता मिटींग घे आनी ह्या हो डिमांड करता.